अभी नंबर पड़ंग नहीं ज्या करगांव पंचायतीन आयज आमच्या गार्बेज व्हेकल हांगासर इनॉग्रेट केल्ले आसा, जे आयज हांगासर उपस्थित आमचे राधिका पालवेकर आमचे झेडपी तशेंच आमचे देविदास सरपंच तशेंच सगळे आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच गांवचे भाव आनी भयणां आयज जी गार्बेज व्हेकल आयज आमकां एज फास्ट आमच्या मोविन गुदिनो हेणी बऱ्यान बरें आमचे काम करून दिल्लें आसा. जे गार्बेज खऱ्यांनीच आमकां पेडण्या सारक्या गांवांत आतां गार्बेजीचो प्लांट एक जावपाची खूब गरज आसा, जो आयज सालिगांव आसा तेच सारको आयज आमच्या पेडण्यान जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक पेडण्यान हें आमचें डेवलप जाता जाल्यार आयज लोकांकूय हांव सांगूंक सोदतां, लोक कितें करतात, प्लास्टीक बॅग हें करतात आनी व्हरतात आनी खंयसरी रोडार उडयतात. ह्या लोकांनी पयलीं बंद करचें, कित्याक जे पळय आपलें स्वताचें घर क्लीन दवरता आनी हाडून भायर उडयतात ते पयलीं बंद करूंक जाय. स्वता आपल्या लोकांनी विचार करूंक जाय, आमचो गांव कसो क्लीन दवरतलो जाल्यार लोकांच्या हातीन आसा, लोकांनी खंयसरी उडोवचो ना. जे डस्टबीन आसा ते डस्टबिनान हाडून उडोवचो. म्हाजो सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, जे आयज सगळे कडेन अशें पयल्लें आसा रोडार अशें आमी उडयत जाल्यार आमच्या गोंयान आमच्या सगळ्याकूच आमचें हें नांव जे गांवचें आसा पळय तें पिड्ड्यार जातलें. ताका लागून लोकांनी विचार करचो, लोकांनी थमपणे विचार करपाची गरज आसा. जशें स्वच्छ आपलें घर दवरता तशेंच देशूय आमचो स्वच्छ आसपाची खूब गरज आसा. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, जे पळय आयज आमची गार्बेज व्हेकल हांगा दिल्ली आसा ती व्हेकल तेंच्यांनी बऱ्यान बरी यूज करची आनी जे पळय हांगासर कोरगांव गांवांत जो कचरो आसा तो बऱ्यान बरो लोकांचे दारांनी वचून तो घेवन सालिगांव तांकां प्लांटाक हांगासर ऑलरेडी तांकां दिल्लें आसा, परमिशन दिलें हांगासर व्हरोन दिवचो म्हणून. तो तेंच्यांनी काम करून हे आख्या कोरगांव तेंच्यांनी क्लीन दवरचें, इतलें सांगतना म्हाजी तो कोरगांवान हे गार्बेज व्हेकलाची खरीच खूब गरज आसलेली. कित्याक आयज पळोवंक गेल्यार कोरगांवान आमच्या गार्बेजीचो खरोच एक व्हडलो इशू जाल्लो आसा आनी त्या खातीर जी आतां घरा करतली सगळी ती गार्बेज एकठांय करून सगळी हांगासर दवरताले, ती व्हरपाक सालिगांव मेरेन आमकां एक गाडी नसलेली. त्या गाडयेक लागून आमकां खूब प्रॉब्लम जातालो, सगळो गार्बेज हांगासरूच उरतालो कितलेशेच म्हयने. सो आतां ही आमकां व्हेकल मेळ्ळ्या कारणान ते एक आमच्या खातीर एक बरें जाल्लेलें आसा. सो आमी ही आमच्या जो कचरो आसा, जी गार्बेज आसा ती टायम टू टायम आमी सालिगांव प्लांटा पर्यंत पावोवंक शकतले. तशेंच आनी एक आसलें की आतां आमी एक चिंतता की हांगासर एक गार्बेज प्लांट घालपाचो. सपोज तो गार्बेज प्लांट जर हांगासर जालो जाल्यार खरोच आमचो कोरगांव हो गार्बेज मुक्त जातलो. आणि जशें एक 7 गांवाची पंचायती सिलेक्ट जाल्लेले आसा एक बेस्ट पंचायती म्हणून, तशेंच आमची सुद्दां पंचायत, आमची कोरगांवची पंचायत सुद्दां एक बेस्ट पंचायत, एक ISO सर्टिफायड पंचायत करपाची अशें आमी चिंतता. आनी तशें जातलें अशें म्हाका दिसता. सगळ्यांनी ग्रामस्थांनी, सगळ्यांनी आमच्या पंचायतीन, आमच्या स्थानीक आमदारान सगळ्यांनी मेळून हे प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करया. तशेंच हांव स्पेशल थँक्यू म्हणटा आमचे पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो सराक की तेंच्यांनी आमकां ही गाडी बेगिनात बेगीन प्रोवायड केली आनी सरान फॉलोअप करून ती 8 दिसां भितर हांगासर हाडली. त्या खातीर हांव सरांचे आनी मोविन गुदिनो तेंच्या दोगांचे हांव थँक्यू म्हणटा आनी तुमकां सगळें. आयज आमी आमचे कोरगांव ग्रामपंचायतीच्या स्वच्छ भारत ग्रामीण योजनेच्या अंतर्गत आमकां ही गाडी मेळ्ळी आहा. ही गाडी म्हाका दिसता गार्बेजीक लागून आमी हाडपाक
जायत ते म्हाका त्रासय जाले, पूण आमी हाडले आनी कित्याक तर मोठ्यात मोठो विशय हा चालू आहे की गार्बेजीचो. सो कोरगांवान इतको गार्बेज की आतां लोकवस्ती वाडलेली आहा आनी गार्बेजीक लागून लास्ट 3 महिने स्वता मी माझ्या पदरी काय खिशासून पैसे घालून गार्बेजीचो सध्या मी चालू आहा की आमकां फंड येयना आमकां सारको हेचो की आमची बी कॅटेगरीन एक पंचायत पडटा म्हणून. सो तेका लागून आमकां आमदारान जाय तुका सहकार्य की आमदाराक म्हटलें की गाडी आमकां येयना की समील भाटलेकर आनी पयलींची सेक्रेटरी आसली आमची तेंच्यांनी 2022 ह्यो आमकां ठराव घालून दिल्लो वयर धाडलेलो. तेच्या उपरांत फॉलोअप जावंक ना तेचे काही कारणां कोणी खंय. पूण मागीर जेन्ना हांव खुर्चेर बसलो तेच्या पयलींच आमदाराक म्हटलें की म्हाका आमकां गाडी जाय गार्बेजी, तर आपूण करून दिता म्हणून. सो माविन गुदीन सराक तेंच्यांनी म्हटलें आनी हांव माविन गुदीन सराकय थँक्यू म्हणटा की आमकां गाडी जाता तितकी आमकां बेगीन दिली की कारण की गार्बेज हो मोठो विशय आनी तो आमकां विशय हाताळचो आहा आयज. आतां लवकरात लवकर आमी एक प्लानय तयार करपाचो आहा की जागा आमी माग करता वयर. सो आमी आमदाराक थँक्यू म्हणटा. तशें सगळे म्हाजे पंचायत मंडळाकय थँक्यू म्हणटा की सहकार्य आनी स्पेशली आमकां राधिका पालयेकर आमची झेडपी आहा. सो ती आमकां बरी सहकार्य करता. कसले आमकां आतां फोर्टनायट मिटिंगेक येता, कसले ठराव जाय बी आनी कसली गजाली. सो तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा आनी तुमकां मिडियाकय धन्यवाद म्हणटा की जाय ते तुमी आमकां हांयसर आमचे प्रोत्साहन वाडोवपाक तुमी आमकां येता हांयसर की आमी तुमकां इनवायट ना केलें तरी आमदार इनवायट केल्या उपरांत तुमी पावता हांगासर. सो स्पेशली तुमकां थँक्यू म्हणटा की तुमी हांगा कोरगांवान आयज पावले आनी आमची ही गाडी आमकां आयजच्यान आमकां स्टार्ट. सो फाल्यांच्यान आमी गार्बेजीचो प्लान आमचो चालू आहा की कशें कशें वाड्या वाड्यांनी वचपाचें आनी तें आमी काम चालू दवरतले. इतलें सांगता आनी धन्यवाद.